मडगावचे जे व्यापारी असतात तांकां सध्या गिराण लागला. मडगावची ही जी मॉडेल मडगावाची म्युन्सिपालिटी असा, इनसेन्सिटिव्ह म्युन्सिपालिटी, जी मडगावच्या डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टराच्या आशिर्वादान चलता, तांच्यांनी सध्या मडगावान एक नवो सोपो माफिया हाडून दवरला. आणि तो कितें करता काय म्हळ्यार, आमच्या मडगावान कितलेशे व्यापारी आसात, तांदळाच्या धंद्यान आसात, स्टेशनरीन आसात, इलेक्ट्रॉनिक्सान आसात, इलेक्ट्रिकल्सान आसात, फुटवेरान आसात, हार्डवेरान आसात, फार्मसीच्या हातून आसात, असे कितलेशे व्यापारी आसा. तांची जेन्ना म्हालाची गाडी मडगावान येता, म्हाल अनलोड करतना हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा, ताजे मनीस येता आनी तांकां त्रास दितात. तांकां डायरेक्ट 150 रुपयाचो सोपो मारतात आनी अशी रिसीट दितात. आता हे कायद्यान कितले पर्यंत सारखें तें म्हाका खबर ना. कित्याक हांवें केन्नाच आयकुना की जी गाडी म्हाल घेवन येता ताजेर कोण सोपो मारपाक शकता म्हणून. दुसरें, आमचे जे व्यापारी आसात किंवा तांचो स्टाफ, तांकां जेन्ना कितेंय विचारपाक वता तेन्ना ते खंय फोन मारता आनी 4-5 जाणां काडून ते उबे करता आनी खंय दादागिरी करता, अक्षरशः धमकयतात खंय. मागीर अशे तरेन ही मॉडेल मडगावाच्या इनसेन्सिटिव्ह म्युन्सिपालिटीची हॅरेसमेंट सध्या मडगावच्या व्यापाऱ्यांकडे चालू आसा. आनी ते सिनियर सिटीजन म्हणून पासून पळयनात, डायरेक्ट ते दादागिरी चालू करतात. कितलेशे लोक म्हाका येवन मेळ्ळे आमच्या मडगावच्या व्यापारी. हांव कितलेशा व्यापाऱ्यांकडे फोनार उलयलो. तांच्यांनी म्हाका सांगलें की कशे तरेन हे तांकां त्रास दितात आनी तांकां डे टू डे बेसिसाचेर त्रास जाता. आतां आमची ही जी मडगावची म्युन्सिपालिटी आसा, ताजे म्युन्सिपालिटीच्या सायडीन जी इलिगलिटीज चल्ल्या तांचेर आनी कांयच एक्शन घेनात. जे मायग्रंट सगळे भायर विकपाक बसतात बाजार घालून, जाचे खातीर आमच्या बाजारकारांकूय त्रास जाता, तांचेर तांकां कांय एक्शन घेवपाची ना. ते म्हाका दिसता सोपो पासून पे करनात, हफ्तो मे बी पे करत, ते म्हाका खबर ना करता जाल्यार. पूण ते सोडून हे जे आमचे मडगावचे सगळे व्यापारी आसात, जे प्रामाणीकपणान देसेनपणान धंदो करतात, सगळे गव्हर्नमेंट टॅक्सीस भरून हे तांकां पिट्टात. आय स्ट्रॉंगली कंडेम दीस. आनी दुसरें, हांव मडगांव म्युन्सिपालिटीक आतांच वॉर्न करता की हे जे तांच्यांनी एक्स्टॉर्शन रॅकेट चालू केलां ते इमिजिएटली बंद करचें. ना जाल्यार आमचे जर मडगावचे व्यापारी उठले जाल्यार मडगावचे व्यापारी तुमकां ते जर उठले जाल्यार हँडल पासून करपाक जावचें ना. आनी हांव तांचे बरोबर आजूय ठामपणान उबो आसा आनी फुडें ठामपणान उबो आसतलो. म्हणटकीच हे जे तुमी नाका आशिल्ले करतात ते इमिजिएटली तुमी बंद करचें. ना जाल्यार बी रेडी टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. The voice for coin.